दिवचलच्या PWD ऑफिसाची अवतिकाय झाल्या। हे अवतिकायेचो चोरांनी बरोच फायदो घेतला। हे इमारतीत आशिल्ल्या हेर उपकरणांचेरय चोरांनी हात साफ केले। 21 वर्किंग मीटर, 35 नवे मीटर, 40 किल उपकरणां आणि 19 तुटिल्ले मीटर चोरल्यात। चोर अजून सापडूंक ना। दिवचल पुलिशेत कागाळ नोंद जाला। पळयात महेश गोयेकाराचो रिपोर्ट। दिवचलच्या PWD वॉटर डिपार्टमेंटाच्या एका विभागान हालींच एक चोरी जाली आणि तातूंत नवे तशेंच जुने मेळून 75 मिटरांचे चोरी जाल्या अशें कळ्ळां। ताच्या वांगडा जे सुटे भाग आशिल्ले ते थंयसर तेची बी चोरी जाल्या अशें कळ्ळां। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण जे बिलिंग सेक्शन आसा ताचे भितर आशिल्ले हे मीटर बॉक्सां चोरल्या। फाटल्या इमारतीची फाटली ग्रिल्स तोडून चोरांनी त्या बिल्डिंगेंत प्रवेश करून ही चोरी जाल्ल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या। सध्या ताची कागाळ जी आसा दिवचल पुलिसान केल्या, ताचेर दिवचल पुलीस इन्वेस्टिगेशन करीत आसा। कोणी ही चोरी केली हे अजून पर्यंत कळूंक ना, पूण सध्या स्क्रॅप यार्डान स्क्रॅप जे गोळा करतात तांचेर संशय आसा अशें कळ्ळां। ही ज्यो इमारती आसा सामक्यो कुमकवत जाल्ल्यो आसा आनी ताका लागूनय अशे प्रकार ह्या वाठारांत घडटा। कित्याक तर हांगासर हे PWDचे ऑफिस जे आसा ते सध्या दुसरे कडेन व्हरपाची बी हालचाली चल्ल्या, म्हणून ज्यो ओल्ड बिल्डींग आसा थंय सध्या तरी तांचे ही ऑफिसां आसा आनी ती सामकी खराब कंडिशनान आसा। त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन तांकांय बऱ्यो जागो दिवपाची गरज आसा, नाजाल्यार अशे ज्यो गोश्टी घडटा त्यो घडत रावतल्यो। एक सद्याचे एस्टिमेट जो त्या चोरेचो आसा तो कळूंक ना आमकां, म्हणून अशें दिसता की जे फाटली ग्रिल्स तशेंच ज्यो भिंती सामक्यो ह्यो आसा त्या खातीर चोर जे सामके भितर येवन अश्यो चोरयो करपाचे प्रकार घडत आसा। त्या खातीर पुलिसांनी ह्या वाठारांत सारके इन्वेस्टिगेशन करून हांगासरूय ज्यो इमारती आसा तांकांय बी बरी सुवात दिवपाची सरकारान हालचाली करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, समृता खणगांवकार आनी मुजेब शेख।